हडफड्या उजो प्रकरणा उपरांत संबंधितांनी आता गोंयांतल्या बेकायदेशीर क्लबांत धाड घालपाक सुरवात केली. उपजिल्लोधिकाऱ्यान हरमलचो ऑटेलो क्लब सील केलो. हो क्लब आदलो मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराच्या जाग्यांत आसा. ते भायर क्लबाचे सगळे परवाने लक्ष्मीकांत पार्सेकाराच्याच नांवार आशिल्ल्याचे स्पश्ट जाले. हाचेर खुद्द ताणेच दिल्ली जाप आयकुया. आपल्या हक्काच्या जागेंत कोणेच दावो करचो न्हू म्हण सगळे परवाने स्वताच्याच नांवार घेतल्यात. तो जागो फकत ताच्या वापराक दिल्लो. त्या जागेन कसलेच बेकायदेशीर काम चलता जाल्यार ताका तो जपसालदार, आपूण न्ही. लक्ष्मीकांत पार्सेकारान स्पश्टीकरण दिलें. क्लब आसा तो जागो आनी सरभोंवतणचो जागोय कसो कितें सील केलो तें आपल्याक समजना. क्लबाक नोटीसय काडी नासतना हें घडलां अशें पार्सेकार सांगता. तुमचे पंचायतीचे म्हणा मागीर हेर जे लायसन्स आसा ते तुमच्या नांवार खंय तरी दिल्ले अशें हें मेळटा. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? हांवें सुनील देसाय ह्या मनशाक आनी ताच्या बायलेक सादारण ही 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा बरी मोठी रस्त्याच्या कुशीक ही 15 वर्सां खातीर लिजार दिल्ली आसा ट्युरिस्टीक एक्टिविटीज करपा खातीर. एग्रीमेंट केला हांवें ताचो. हांवें एग्रीमेंट करता आसतना भितरले जे माड आसात सादारण 200 पेक्षा जास्त आसा, 220 सुमार माड आसा, त्या माडांची मशागत हांव करतां. त्या माडांक पाणी दिवप, सारें दिवप, ते पाडप, हार्वेस्टिंग करप. माड आनी 20 झाडां वेगळीं आसात. ही सगळीचो ताबो म्हाजे कडेन आसा. ताका ती जमीन वापरपाक दिल्या आनी कंडिशन अशें आसा की ताणें सगळीं लायसन्सीस जी आसात ती म्हज्या नांवार काडूंक जाय. म्हज्या नांवार काडपाची कारण अशें की म्हाका म्हजी येदी प्रायम प्रॉपर्टी हेची ओनरशीप मालकी ही एस्टॅब्लीश करूंक जाय. कोणें तेचो गैरवापर करचो न्हय म्हणून हांवें माड मुद्दम म्हाजे कडेन दवरल्यात आनी तशीच ताची लायसन्सीस जी आसा ती सगळीं म्हज्या नांवार काडपाक सांगल्यात. ताच्याय फुडें वचून ताणें लायसन्सा शिवाय खंयचोच धंदो करूंक जायना हेंवूय सांगलेलें आसा. आनी जर असल्यो गोश्टी जर तेजे कडल्यान चुकून खंयची गोश्ट जाल्ली आसा किंवा जाणीवपूर्वक जाल्ली आसात जाल्यार ताका जबाबदार ही वील बी पिनलायज्ड. हांव तेचो सहभागी नासतलो. म्हाका कोणी सहभागी करपाचो प्रयत्न करचो न्ही. ती जागा विचार करा आतां सील केली अशें म्हणटा जी ती 35,000 जागा आसा. 35,000 जागा कशी सील केली हांव नकळो. बरें, ह्या 35,000 जागेन ताचे जे कितें सो कॉल्ड स्ट्रक्चर आसा, टेम्पररी स्ट्रक्चर जे केल्ले आसात वुडन हे, ते सादारण 600-700 स्क्वेअर मिटरानूच आसा. म्हणजे सादारण 34,000 जागा मोकळीच आसा जेतून माड आसा. आतां हे माड बीन सिलींग कशें करप आनी कित्याक करप हांव नकळो. म्हणजे जे रेस्टॉरंट गेले सादारण 15 दीस बंद आसा. 31 तारखे नंतर ताणें बंद दवरला आनी म्हाका सांगून गेला तो बंद दवरला. भायर ताणें बोर्डय मारला की रेस्टॉरंट क्लोज्ड फॉर रिनोवेशन. ताका कोणी तरी म्हाका दिसता 1-2 खंयच्या तरी खात्यांनी आनीक भितर इम्प्रूवमेंट करपाक सांगलेली. एक फायर ब्रिगेडीन आनी कोणें तरी अमक्यो गोश्टी जाय म्हणून. त्यामुळे ताणें तें करपाक सुरू केलें. केलेंय आसूं शकता. आनी आपूण आतां 15 दीस बंद अशें म्हाका ताणें सांगून गेल्लो. भायर बोर्ड मारला. आतां बोर्ड सांगता की हे रेस्टॉरंट बंद आसा फॉर रिनोवेशन. त्या रेस्टॉरंटाक शोकॉज नोटीसूय दिवंक ना आनी सील मारला म्हणून हबय मारतात. आमदाराच्या तोंडातसून हे सील मारपाचें 1-2 दीस पयलींच आयलां. म्हणजे तो जो हांगा हडफड्या जो क्लब खंयचो जवळो बर्च क्लब तसलोच म्हज्याय कडेन आसा एक अशें ताणें म्हटलेलें आसा. पळया मजा पळया अशें प्रेसाक खंय तरी सांगतना हांवें आयकल्लें. म्हणजे ताका सगळ्योच मजा दिसतात. म्हणजे ताच्या कडेन जर असो सिरियस गोश्ट जावं सारकी आसा
जाल्यार ही शूड बी सिरियस अबाउट इट. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.